आमच्या सगळ्यांच्या नावान फाउंडेशनाचे इनॉग्रेशन. शाबाश. चक्रवर्तीजी मॅडम अशी क्षण आमकां दिला तो आमच्या आमदारान. कित्याक तर आमकां कितकीशी वर्सां जाली, कितके आमदार जाले, मिनिस्टर जाले, तर आमचो हो जो जिनियन प्रॉब्लम आसलो उदकाचो तो कसोच म्हणजे सॉल्वूच जायनासलो. 8 दीस उदक ना, 10 दीस उदक ना, होच इश्यू आसलो आमकां. आतां मातसो तो सॉल्व जाय दिल्लो, म्हणजे एक ना जाल्यार एक 3 दीस 4 दीस अशें आसताले. पूण हो आतां परमनंटली इश्यू हो सॉल्व जावपाक जाय अशें आमकां सगळ्यांक दिसतालें. आनी सदांच आमची सड्यावयली बायलां ब्रेस्तारच्या ब्रेस्तार बाईक मेळपाक येतालीं. मदीं बाई येयलो जाल्यार बाई कडेन गाराणें घेवन येतालीं की बाई आमकां उदक ना, भुरग्यांक स्कुलाक पावपाक जाय, उदक भरपाक जाय. हो व्हडलो एक इश्यूच जावन पडलेलो आमच्या सड्याचेर. कित्याक तर उदक हें मेन आसलें आमकां. आयज हो एक आमचो ड्रीम कम ट्रू आनी हो सड्याकारांचो एक खूब लॉंग वेटींग प्रोजेक्ट आसलेलो. कित्याक आयज आमी पळयता आमचे स्पेशली सड्याच्या भागात मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक सड्याचेर उदकाचो जो इश्यू आसलेलो तो खूब प्रॉब्लमान आसलेलो. लोकांक खूब त्रास जाताले उदकाक लागून. आनी एक म्हाजें एक तांकां उतर आसलेलें कितें उदकाचो खंय तरी प्रश्न सुटावो करपा लागून आमी प्रयत्न करता. आयज हांव व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, कित्याक तेजे लिडरशिपाच्या अंडर आयज हो प्रोजेक्ट आमकां पास जावन हो आयज आमी फाउंडेशन घातलेलो आसा. हांगा आमची 800 क्युबीक मेट्रीक टनाची 2 टँक येतात, म्हटल्यार 1600 क्युबीक मेट्रीक टन. आनी तेज्या लागून आयज PWDचे सगळे ऑफिसर, सगळे JEE सगळे जाण हांगा आसा, जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो एक ग्रँड म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून आयज तेजें आमी फाउंडेशन घालता. आयज हो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट जो आसा तो 1,58 lakhs आसा. आनी हेजो जो एजन्सी आसा जी मेळिल्ली आसा ती आमची एक्विरेक्स प्रायवेट लिमिटेड हांकां मेळिल्ली आसा. सो तांकां टायम लिमीट आसा 365 days 1 yearaच्या भितर हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करचो म्हणून. आनी तेज्या लागून जे लोकांक जे त्रास जाताले, जे आयज आमी सड्या भागांत पळयता की हार्डली आमकां 1 वर ते 2 वर उदक येता. आनी तेज्या लागून लोकांक खूब त्रास जाता. कित्याक आयज मुरगांव हो सारको लास्ट आसा, म्हणजे टेल एंडाक आसल्या कारणान उदक हांगा पावपाक आनी मुरगांव स्पेशली सड्या वयलो हो जो हायटीचेर आसल्या कारणान हांगा आमकां जें उदक येता तें डायरेक्ट येयना. आमकां ते पंप लावन बुस्टर लावन ते पंप करून वयर हाडचें पडटा, टँकीन स्टोर करचें पडटा आनी मागीर लोकांक सप्लाय करचें पडटा. सो तेज्या लागून डायरेक्ट उदक मेळना कारणान हो आमकां इश्यू जाल्लो आसा. आयज जेन्ना ही 2 टँक येयल्या उपरांत जे एश्युरन्स आयज आमकां मेळिल्ले आसा, कित्याक लोकांक हेजे जे 1-2 वरां येता ते खंय तरी तांकां 6 ते 8 वरां उदक मेळटा. सो जो रिक्वायरमेंट आसा जो आमचो हांगलो तो 12 MLD उदकाची रिक्वायरमेंट आसा आख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक. बट आयज खंय तरी आमकां फक्त 10 MLD उदक मेळटा. आनी टोटल जी कनेक्शन आसा मुर्मगांवान जी वॉटर कनेक्टेड आसा, जी हावजहोल्ड आसा ती आमची आसा 3542. आनी हांकां जर सगळ्यांक तूं उदक सप्लाय करतलो एक 6 ते 8 वरां जाल्यार आमकां 12 MLDचें उदक. आनी हे 12 MLDचें उदक आमचें सक्सेसफूल जाता जेन्ना हे 2 टँकी जाल्या उपरांत. तेज्या लागून हांव परत एकदां आमच्या आख्खे PWDचे सगळे ऑफिसरांक हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी ही फास्ट ट्रॅकाचेर करून घेतली. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज ऑल्सो द PWD मिनिस्टर तेज्या नेतृत्वा खाली हे जाल्लेले आसा. आनी एक आमच्या सड्याकारांक एक व्हडलें रिलीफ मेळटलें. बट तरी पासून आमचो प्रयत्न आसा जे 12 वरां उदक दिवपाक, कित्याक आयज म्हणटा तें उदक म्हणटा तें इम्पॉर्टंट. आनी उदकाक लागून जे त्रास कोणें काडचो न्हू हो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी तेज्या लागून म्हाजो फुडलो स्टेप आसतलो. पयलीं हो इनिशियल स्टेप म्हणटा हांव हे जे 2 टँक येता. बट एक जे आमचे स्वप्न आसलेले सगळे आमची भयणी मुरगांवची जी आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंच्या तोंडाचेर हांव हांसलो पळयता. कित्याक तांकां एक खंय तरी एक विश्वास जाल्लो आसा की बाबा फुडें खंय तरी जो उदकाचो इश्यू आसा तो आमचो सॉर्ट आवट जातलो म्हणून. कितें आसता सड्याचेर आमचो तितलो उदकाचो आमकां प्रॉब्लम जायना. आमकां मेन जो प्रॉब्लम जाता सड्याकारांक स्पेशली दॅट इज मंथ ऑफ मार्च, एप्रील, मे. सो हांवें आमच्या एजन्सीचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका फक्त इतलोच रिक्वेस्ट केला, तूं 12 म्हयने जायसर रावनाका. जाता एक रिक्वेस्ट फ्रॉम माय सायड एज अ MLA, कितें जो लोकांक एक्चुअल त्रास जाता मार्च एप्रील म्हयन्यात.
सो एक 8 म्हयन्याच्या भितर हे कंप्लीट कर म्हणून. हे जर 8 म्हयन्याच्या भितर कंप्लीट जालो जाल्यार खंय तरी जो लोकांक त्या टायमाचे त्रास जाता मार्च एप्रील मे म्हयन्यात तेन्ना तो त्रास जावचो ना म्हणून एक हांवें ताका रिक्वेस्ट केलेलो आसा. ताणें एश्युरन्स दिलेलो आसा की आपूण फास्टॅगाचेर घालून करता. बट जालें जाल्यार दामबाबाच्या आशिर्वादान हें जातलें अशें म्हाका दिसता. इतलें सांगून हांव तुमकां बाकीचो आयचो हो एक उमेदीचो दीस लोकांक लागून कित्याक जे हिसपान लोकांच्या चेहऱ्याचेर हांव जो हांसरो पळयता पळय तो एक म्हाका खंय तरी एक समाधान मेळपाक जाय. नवे पायपलायन घालपाचें बी प्लॅनिंग आसा असं म्हणटात ते हांवें आतां एनावन्स केल्लेलें आसा कित्याक ऑलरेडी गव्हर्मेंटान पायपलायन स्टार्ट केल्लेली आसा. ते आमचे हांगा येता ते नागोवा येता नागो ती जाल्या उपरांत ती पायपलायन ओल्ड पायपलायन आसा ती चेंज करपाची ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा. थंयचं न्यू पायपलायन जातलें आनी जेन्ना ते सगळो तो रिजर्वर थंय येतलो पळय तेन्ना डायरेक्ट पायपलायन आमकां आयज कितें जालेलें आमकां पंप करून नागोवासून उदक पंप घेवन वेर्णा हाडचें पडटा आनी वेर्णासून मागीर ते रिलीज करता आमकां कुठ्ठाळे दाबोली वास्को मुर्मागो आनी मुर्मागो लास्ट पडल्या कारणान हो इशू जाता. सो म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आवट जातलो. एक जो जिद धरून आमी फुडें काम करता पळय ती म्हाका दिसता हांव ती कंप्लीट करून घेतलो. आनी सर 2 दिसांनी बर्थडे आता तरी आसतना 2 दीस पयलीं प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करता म्हणजे वाय यू नॉट वेटेड फॉर युअर बर्थडे. पळय नॉर्मली आयज पर्यंत हांवें म्हाज्या बर्थडे दिसाक केन्नाच खंयचो प्रोजेक्ट म्हणटा तो इनॉग्रेट करूं. म्हाका खुबशे म्हाजे लोकूय विचारता कित्याक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट मंडे तुजो बर्थडे त्या दिसा इनॉग्रेट करपाचो आयज कित्याक केला शेनवार दीस. सो नॉर्मली हांव बर्थडे दिसा ऑल हांव लोकांक दिलो आसा म्हाज्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक कित्याक म्हाजे मुरगांवचे लोक म्हाज्या बरोबर सदांच रावलेले आसा. सदांच तेंच्या आशिर्वादान आयज हांव जिखून येयलेलो आसा. सो हांव तेंच्या लागून सदांच एवेलेबल आसता आनी बर्थडे म्हणटा तो हांव फूल डे करता. म्हणल्यार असो न्हू कितें बाबा 2 वरांक आफयल्या लोकांक बर्थडे केलो न्हू. सकाळचो 10 ती रातची 11 पर्यंत हांव म्हाज्या ऑफिसान आसता. लोकांक तेंच्या कन्विनियन्साच्या प्रमाणे येवन म्हाका विश करून वयपाचें. कोणाकूच टायमिंगाचो बंधन ना कंटिन्युअसली. आनी तेन्ना बर्थडेच्या दिसा इनॉग्रेशन करप म्हाका सुद्दां मनाक खंय तरी पटना. तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट तो कितें म्हाजो स्वताचो प्रोजेक्ट न्हू कित्याक हांव म्हाज्या पयशान काय करना. गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसा तो म्हाज्या बर्थडे दिसा कित्याक बर्थडे दिसा म्हाज्या लोकांक लागून दिवपाक सोदता. प्रोजेक्ट हे गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट बरे बरे दीस आसा ते दिसाक करपाचो. बर्थडे जो आसा म्हाजो तो लोकां बरोबर आनी तो लोकांक लागून. तेणी जो लोकांच्या गरजेक जाय तो प्रोजेक्ट हाडला जी उदकाची सोय म्हणजे तेणी सांगलाचे हो एक टेल्ड एंड गोंयचो आनी हांगा लास्ट उदीक येता आनी तें बीन पंप घालून ते भरता. खंय 1600 क्युबिक मिटर 2 टांक्यो 800 स्क्वेअर मिटर हेच्यो क्युबिक मिटराच्यो त्यो 1600 फॅमिलीक खंय तरी पावता. आनी फाल्यां तर उदीक ना जाल्यार पण खंय तरी पायप बस जालो की जालें जाल्यार 2 दीस खंय तरी उदीक स्टोरेज अशी आहा इतली कॅपेसिटी तेणी दवरलेली आसा. बरी गजाल जेन्ना लोकांक रिलेटेड असले प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना लोकूय खूश जाता. तुमी जसो आसरो पळयलो बायलांचे तांकां खबर आसा तेंची परिस्थिती कशी हालत जाता ती. आनी इवन दो जशें संकल्पान सांगला MLA आपूण जे प्रोजेक्ट हाडले जे लोकांच्या हिता खातीर हाडले जशें जावं हॉस्पिटलाचे फावंडेशन तो फालपोरा घालपाक लागलो पण खंय कांय कारणान तेणी ते दवरलेले आसा. आनी हॉस्पिटल उदीक लायट ही इम्पॉर्टंट गोश्टी आनी अशीच तर बरी कामां तर आमदार करता आनी लोकांचो तो प्रतिसाद बरो मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता लोक रावले आमदार केन्ना मिनिस्टरूय जाता अशें म्हणून ते मिनिस्टर जाल्यार आमदार जाल्यार इतली कामां करता मिनिस्टर जाल्यार कितली कामां करतलो म्हूण लोकांची अपेक्षा तेणी भरभराट कामां करची मुरगांवा खातीर आनी बरें काम करचें अशी लोकांची अपेक्षा. टाकी येतात तेंचे आयज फावंडेशन स्टोन घालपाचे प्रोग्राम आसलेलो आनी उदक आमी सगळीं जाणां उदक हे बेसीक नेसेसिटी. एक दीस जेवण जेवच्या शिवाय रावूंक शकता ना उदीक पिवच्या शिवाय रावूंक शकता. एक दीस उदक ना म्हटल्यार आमच्या ऑफिसांत मागीर बायलांची गर्दी आसताली की उदक ना म्हणून. आनी बिंग वुमन हांव जाणा बायलां खातीर उदक हें कितलें इम्पॉर्टंट. सकाळचें उदक ना जाल्यार घरांतलीं कामां जायना आमची. भुरग्यांक स्कुलान खुबशीं कामां अशें दादल्यांक लागना अशें ना. जेवण जेयतली तेन्नाच ते जेन्ना आमी रांदून घालतले उदीक आसलें. सो खुबशे बायलांची हे डिमांड आसलेलो आमचे कडेन बेरेस्तान जास्त ग्रूप करून येतालीं बायलां आनी फक्त इतलें जालेलें की उदीक मेळना. आनी त्या उदका खातीर पॉलिटिक्स बीन जाताली जशें की आमी सोडना नळ कसो पयलीं येताले आतां येना ते बीन क्वेश्चन येतालो. सो आतां खंय ना खंय सरान इनिशिएटीव घेवन हे जे 2 मॅट्रीक म्हणजे 800 मॅट्रीक टनाचे जे उदकाचे जे टाकयेचे हे केला सँक्शन करून हाडला तितून खंय ना खंय हांव CMाक आमच्या गोंयच्या CMाक
हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ते PWDचे मिनिस्टर बीन आसा सो ताका हांव मनानसून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक की खरोखरूच एवरी टायम म्हाका सर सांगता की CM सर आसा ते आमकां खूबच सपोर्ट करता केन्नाच आपणाक ना म्हणून आनी हांवें ते नोटीसूय केला की खरेंच केन्नाच सरान कितें प्रपोजल घातलेलें ना म्हणना म्हणून एवरी टायम खंयचे फंडा खातीर ना हे ना ते ना तसले कसलेच हे नासतना आमकां सगळीं सपोर्ट केल्लेलो आसा आनी लास्टाक कितें आसा MLAच्या हातीन आसता एक विजनरी MLA जाय खंय सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आमकां तो विजनरी एक MLA मेळ्ळो आसा जो लोकांक जायते प्रोजेक्ट हाडटा अशें न्हू की व्हायट एलिफंट हाडलो आनी बसयलो आनी तो वेस्ट ऑफ मनी गव्हर्मेंटाचे सो लोकांक जे जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून हांव ताका शाबासकी दिवंक सोदता की खरोखर हेच्या फुडें सुद्दां तेज्या हातीनसून बरेचे बरे प्रोजेक्ट येवन आमच्या मुरगांवच्या लोकां खातीर जे लोकांच्या फायद्या खातीर आसतले टायम अशें तांकां त्रास करताले वयल्यान मडगांवसून इंजिनियर येयसर तांकां एक टायम आमी बंद करून दवरलेले असे बरेच आमी प्रश्न सोडयल्ले आसा हांगा उदका खातीर तेन्ना आमच्या हातात तेन्ना सरकार नसले आनी सरकाराच्या विरोधात काम करपाक बरें दिसतालें आता आमचं रुलिंग आसा दाते आमचे वोटूय आमचे आमी काय उलोवंक शकना पण वचून ऑफिसान आमी साहेबाक सांगूंक शकता बाबा आमकां उदक ना उदक जाय आणि खरंच बायलांचो हे मोठो प्रश्न असता सकाळी उठले का नळाक उदक गेला की ना च्या पाणी पळयनात पण उदकाचो प्रश्न पयली उदक गेला की ना हे पयली विचारतात आणि खरेंच आज बरें दिसता खूब आमचे दीस येयल्ले आसा म्हणटात तशें आनी ह्या दिसाक आमकां बायलांक खातीर मेन म्हणजे दादल्यांक तर चडशें लागत ना पण जेन्ना बायलांक त्रास जाता तेन्ना दादल्यांकूय जातालो त्रास खंय खंय बावडे वचून स्कूटरीन म्हणा कितें म्हणो घडे भरून घेवन येताले टँकराचे पाणी पिल्ले आसा आमी अशे खूब त्रास काडले आसा पण आता फुडें त्रासाचे दीस येवचे ना आमचे संकल्प भाई आमकां येयल्लेच आसा आमचो BJP सरकार आसा सेंट्रांत आसा आनी हांगा स्टेटातय आसा एक्चुअली उदक शॉर्टेज येवची ना पूण कितें आसा थोडे भाग जे आसा ते उंचवट्यार आसल्यान एलिवेटेड आसल्यान मातशें सप्लाय मातशी कमी जाता एक वेळार तांकां हांगा स्टोरेज वाडोवपा खातीर हे 2 800 क्युबिक मिटर टँक्स एज अ संप म्हणून आमी प्रपोज केल्यात आनी तें आतां काम चालू जाता हेच्यार ह्याच कामा बरोबर फाटल्यान आमची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाची खूब कामां चालू आसा टोटल साळावलेच्यान येता ते आमचे 160 MLD आनी 100 MLD आनी आमचे 10 MLD कुवेलीचे आतां आनी एक 100 MLDचें काम जें आसा म्हणजे हें वाडोवपाचें प्रोडक्शन वाडोवपाचें काम तेंय सायमल्टेनियसली चालू आसा सरान सांगिल्लें त्या प्रमाणे ते 2000 क्युबिक मिटर टँक जावं रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन ही सगळीं कामां हाजी फाटल्यान कित्याक हो जो आसा हो सामको टेल एंडाचेर आसा आनी साळावलेच्यान जेन्ना येता उदक शेळपेच्यान तेन्ना वाटेर जी सगळो जो कितें डेव्हलपमेंट करपाक जाय इम्प्रुवमेंट करपाक जाय ऑगमेंटेशन करपाक जाय ती सगळीं कामां सायमल्टेनियसली चालू आसा ताच्याच बरोबर हेंय काम चालू जाता म्हणजे जेन्ना ही सगळीं कामां जर बरोबर कंप्लीट जालीं तेन्ना आमकां इम्प्रुवमेंट कितें आसा म्हणटा तो वॉट्सॅपांतलो आमकां दिश्टी पडटलो थँक्यू